Like, subscribe, and get notified. A serious incident occurred wherein a portion of the false ceiling collapsed at the government higher secondary school in Sangame. The incident that took place on Friday has left 5 students sustaining injuries. They were immediately rushed to the Margao hospital for treatment. हांव आसा सांग्यावयली जी गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कूल आसा तेजी हॉला भितर आनी आयज हांगा एक मोठी घटना घडली जे फॉल सिलींग आसा हे हॉलाचे ते अचानक कोसळून पडलेले कारणान जी हांगा भुरगीं जी फंक्शनाची तयारी करताली ती खंय तरी बसन आसले कडेन ते पडटकीर ती खंय तरी जखमी जाल्ली आसा आनी हे तांकां जखमी जातकीर तांकां मडगांवचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा थंय शिफ्ट केल्लें आसा. आतां पळोवंक शकतात हांगा हे पळयात हे सिलींग हे समज रॉड हे जे आसात हे एल्युमिनियमचे ते समज टोकान पडलेले जाल्यार खंय तरी हे भुरगे यांची जीव वचपाक शकता आनी हे समज हे जे ब्लॉक आसा हे पळोवंक शकतात हे जे ब्लॉक आसात हे सध्या हलके आसात हे पळयात पत्र्याचे आसात ते तोकान पडलेले तशें जड आसलेले जाल्यार ऑन द स्पॉट हांगा मृत्यू जावपाची. हांगा हे जे सगळें काम केलां हे जे रुफिंगाचें काम केलां तेजे खंय तरी क्वेश्चन मार्क येतात कारण आतां इतले लो दर्जाचें हें काम कशें जावंक शकता. सपोज कोणी माकड सुद्दां येयलो जाल्यार हें कशें पडोंक शकता सकयल आनी पळोवंक शकता हे दी व्हडली ही जी रिस्की आसा हांगा भुरगीं कसले कसले फंक्शनाक बसतात वेगवेगळे फंक्शन हे हॉलांक जातात. आतां हे असली दर्जाचें समज काम अशी एक गव्हर्मेंट कॉलेजींनी जाता जाल्यार खंय तरी हांगा हेजे विचार करपाची गोष्ट आसा सरकारान तशें एज्युकेशन डिपार्टमेंटान. आतां आमी काल पळयलें की 70 गांवांक तो सिलींग तो फॅन आसलो तो पडोन एक बारीक भुरगें जखमी जालें. आतां अशी समज ही लो दर्जाची कामां समज गव्हर्मेंट जे बिल्डींग आसा तितूंक जावपाक लागले जाल्यार हांगा खंय तरी सेफ्टीचे प्रश्न उबो रावता. हांव जेन्ना सकाळीं म्युन्सिपालिटीन आयलें तेन्नाच म्हाका भायरूच खबर कळ्ळी की गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी कॉलेजीन अशें जालां म्हणून. तेन्ना हांव वायस चेअरपर्सनाक घेवन आयलें तेन्ना पळय जाल्यार मातशें दुर्दैवी घटना आसा ही. वयले सिलींग सोडून ते वयले रूफ सोडून ते सिलींग जे कॉलेप्स जालां ते एके सायडीन कितें जालां माकडांनी पयलीं सगळें फोडून दवरलेले आनी आतां ते सायडींतल्यानूच ते मेन हातून आयले आनी ती आज खंय भुरगीं सकाळीं खंय ते प्रॅक्टीस करतालीं तेंचे कितें प्रोग्राम आशिल्लो म्हणून. मागीर सडनली तांचेर ते खंय पडलें जेन्ना ते एक 5-6 माकड येता आनी ते नाचता वयल्यान कित्याक ते माकडांक बी वेट आसता ते हातून जावन ते सिलींग आहा ते मातशें कॉलेप्स जालें. भुरग्यांक 4 जाणां इंजर्ड जालीं तांकां फुडल्या हेज्या खातीर डिस्ट्रिक्टान व्हेल्लीं आसा. चड कांय जावंक ना म्हणटा ते आनी हांव देवा कडेन मागता की तांकां चड कांय जावंक नाका बरे भशेन उरचें अशें. एक्चुली कितें जालें जाणा गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी आसा पळय ताजो स्लॅब कोसळ्ळो ना ताजी रुफींग जें आसा पळय जें आमी रुफींग घालता पळय वयर तांच्यांनी पत्र घातिल्लें आसा मागीर ताजेर रुफींग घातिल्लें आसा तें रुफींग कॉलेप्स जालां. स्लॅब कॉलेप्स जावप आनी रुफींग कॉलेप्स इट डजंट मेक अ डिफरन्स. पूण रुफींग कॉलेप्स जालें जाल्यार सुद्दां हांगचे जे स्टुडंट्स प्रॅक्टीस करताले कित्याक दीस इज अ हॉल तांगेलें सो ती प्रॅक्टीस करताले खंय आनी तांचेर तें पडलें आनी मातशी 2-3 जाणां कितें इंजरी जाल्ली आसा. they have been taken to the for the further medical हेका. सो तुमी पळोवपाक शकतात की ते कशें कॉलेप्स जालें तें म्हणजे की आमी येतकीर दोगांनी सिपीन आनी हांवें पासपूस केली पयल्यार थंयच्यान पयलींनूय बी तें कॉलेप्स जाल्लें आहा तें दिसता न्ही उदय. सो तें कॉलेप्स जाल्लें आनी ते माकूड येताले भितर खेती येताले खंय आनी ते हालयताले आनी तें कॉलेप्स जालें. पूण हेजे पयलीं जी कमिटी आशिल्ली PTA कमिटी नाल्यार हेडमास्टर्स जे कोण आशिल्ले पळय हांगचे प्रिंसिपल तांच्यांनी खंय ऑलरेडी कंप्लेन दिल्ली डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक. ती तांच्यांनी 25/10/2024 दिल्ली कळ्ळें न्ही. डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक ती मागीर तांच्यांनी हांगा फॉरवर्ड केली कोणाक PWD फॉरवर्ड केली. PWD फॉरवर्ड करून हांगची इन्स्पेक्शन करून इस्टिमेट रेडी करून तांच्यांनी परत तांकां धाडलो आनी तो आतां खंय एप्रुवलाक लागून अकाउंट्साक होल्डाचेर आसा अकाउंट्साक पाविल्लो आसा. त्या प्रोसेसाक आतां कित्याक डिले जालो दॅट आय डोंट नो कळ्ळें तुका न्ही. आमदारान येवन सुद्दां हांगा विजीट केल्ली आसा खंय बिफोर हें कॉलेप्स जालें तेन्ना आमदाराक आपूण आनी तो प्रोसेस खंय आमदारा थ्रू कंटिन्यू जाल्लो. सो तेंगेला तो प्रोसेसाक कित्याक डिले जालो तो दॅट आय डोंट नो. Like, subscribe, and get notified.